आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। नॅशनल थर्मल पॉवर कॉर्पोरेशन लिमिटेडान आपल्या CSR उपक्रमांतल्यान भलायकी संचालनालयाक 6 कोटी रुपया देस्पेस करून 19 गाडयो दिल्या। गाडयां मदीं 6 मुळावी जीवनरक्षक रुग्णवाहिका, 8 प्रगत जीवनरक्षक रुग्णवाहिका तशेंच 3 वखदां येरादारी व्हॅन आनी 2 कार्डियक ॲम्ब्युलन्स आपतकालीन वाहनांचो आस्पाव आसा। ह्या गाडयांचे लोकार्पण केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी केलें। ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, डीन JP त्रिपाठी, NTPCची अधिकारी वंदना चतुर्वेदी हाजीर आशिल्लीं। बरी भलायकी आनी बरी शिक्षण वेवस्था एक आदर्श समाज घडोवंक शकता अशें श्रीपाद नाईक हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळां। Healthcare and education always remain my highest priority. Every rupee allocated under the MP-led fund and every CSR partnership that we have facilitated has been guided by the objective of improving the quality of the life of our people. Today's event is a continuation of that commitment. Through CSR initiative, we have earlier facilitated 4 crore state-of-art mobile cancer detection van to Goa Medical College, enabling the early cancer screening across the state. गोंयांक भलायकी मळावेली तात्काळ घरपोच सेवा दिवपी राज्य करपाचे दिकेन भलायकी खात्याचें काम चल्लां अशी माहिती विश्वजीत राणे हांणी दिल्या। We are going to another place and we are just trying to see how we can enhance the state cares program. It's also going to be something like where we have these ambulances and our Mr. Bhatt were discussing our health services and everybody, where we are reaching out with facilities to the doorstep of the people, so that we have ambulance just like 108 and we are able to go to the home so those people and see, and we have got a former director of health service who we want to put ahead of this program. शारांतल्या जाग्यांचे हरीत पर्यावरण यंत्रणेंत रुपांतर करपा खातीर केंद्रान नमो वन येवजणे खाला दर प्रकल्पाक 6 कोटी रुपया मेरेन अर्थीक मजत दिवपाक मान्यताय दिल्या अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें। सांखळी नगरपालिकेची नवी नगराध्यक्ष म्हणून अंजना अर्जुन कामत हांच्या नांवाची घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या। आदली नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें 8 दिसां आदीं नगराध्यक्ष पदाचो राजिनामो दिल्या उपरांत रित्या आशिल्ल्या नगराध्यक्ष पदाचेर नवी नगराध्यक्ष कोण जातली हाची सांखळीकारांक उमळशीक आशिल्ली। आज सकाळीं जावपी नगराध्यक्ष पदा खातीर अंजना कामत हांचो एकमेव अर्ज आयिल्ल्यान तांची विरोधाविणे निवड जावपाची शक्यताय आसा। दिवचले मालांत हरवळ्या रुद्रेश्वर देवस्थान परिसराचें सोबितीकरण तशेंच विकास कामाची मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पळोवणी केली। ह्या वेळार जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक आनी सरकारी अधिकारी हजर आशिल्ले। उदरगतीच्या कामाचो नियाळ घेतले उपरांत मुखेलमंत्र्यांनी संबंदीत अधिकाऱ्यांक कांय सुचोवण्यो केल्यो। हो सोबितीकरण प्रकल्प आनी उदरगतीचें काम पुराय जाले उपरांत हरवळे गांवाची एक नवी वळख निर्माण जातली आनी गोंयच्या पर्यटन क्षेत्रांत श्री रुद्रेश्वर देवस्थान वाठाराची नामना जातली असो विश्वास मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलो। मडगांव रेल्वे स्टेशना लागसार खर देखरेख दवरपाक आनी गुन्यांवाचेर नियंत्रण हाडपाक पुलिसांनी थंय पुलीस बूथ उबो करचो अशी मागणी पुलिसां कडेन केल्या। तशेंच मडगांवां पालिकेच्या जार्दिनांत चलपी वायट गजालींचेर बंदी घालपाक थंय सुरक्षा दवरची अशी सुचोवणी मडगांव पालिकेक केल्या अशें मडगांवचे आमदार आनी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें। मडगांव पालिकेन काल कामत हांणी घेतिल्ल्या लोकगाराणे सुनावणी वेळार मोठे संख्येन नागरीक हजर आशिल्ले। कामत हांणी स्वता लोकांची गाराणी जाणून घेतली आनी कितलेशेच प्रस्न थंयच सोडयले। प्रधानमंत्री मुद्रा येवजणेन गोंयच्या रत्नदीप आनी गणेश सावंत ह्या 2 भावांच्या जिवितांत बदल घडोवन हाडपाक आदार दिला। तांणी अनिश्चिततायेच्या काळाचें रुपांतर एक यशस्वी वेवसायान केलां। विणा तारण मुद्रा रिणा पासून सुरू करून तांणी गोंयांत खेळा जर्सी क्षेत्रांत तो एक मुखेल उद्देग उबारला। ह्या 2 भावांच्या प्रवासा विशीं आनीक जाणून घेवया। हांव बँकेन गेलो, स्टेट बँक ऑफ इंडिया, तितून हांवें त्या मुद्रा लोनाक एप्लाय केले। एप्लाय करतकूच म्हाका विदीन अ वीक म्हणटा तशें लोन म्हाजे एप्रूव्ड जाले। ती एक फर्स्ट ऑर्डर जी आमची क्लिक जाली तेन्नाच्यान वी आर लायक आतां नॉन स्टॉप, आतां कंटिन्यू ऑर्डर्स आमच्यो चालू आसा अँड टुडे वी आर प्रोड्युसिंग अराउंड 300 जर्सीज पर डे। वी आर द वन ऑफ द लार्जस्ट मॅन्युफॅक्चरर्स ऑफ स्पोर्ट जर्सीज इन गोवा। लोन घेतले, तितूंतल्यान आमी परत एडवान्स मशिनरी घेतली आनी तितून आतां आमच्या कडेन ऑलमोस्ट आतां 28 लेडीज स्टाफ आसा आनी 6 जेंट्स स्टाफ आसा।
फाटल्या 24 वरांत नैऋत्य मॉन्सून राज्यांत दुबळो आशिल्लो. गोंयांत 15 ते 20 जुलय मजगतीं चडांत तापमान 33 ते 34 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसपाची शक्यताय आसा. फिफा विश्वचषकांत अमेरिकेन टेक्सासांतल्या डलास स्टेडियमांत काल रातीं जाल्ल्या पयल्या सेमी फायनल मॅचींत स्पेनान फ्रांसाक 2-8 असो हारोवन फायनलींत सुवात मेळयली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आसतल्यो सांजच्यो 7 वेसांक.